गावचे आदीं एकूच चोत्राय भाव भयणीनो ह्या दिसांनी सान फ्रांसीस शावेराचेर जें उलोवप जालां आनी जी उचांबडाय चालू जाल्ली आसा ताचे विशीं मातशी चोत्राय धरची. कोणेंय कितें म्हणलें म्हूण आमचो सान फ्रांसीस शावेर धाकटो जायना आनी तो सांत न्हू जायना. वो कोणेंय कसलींय उतरां उलयलीं म्हूण तो ओकमानूय जायना. आनी हे आतां जें एक ट्रेंड चालू जाल्लें आसा हर्टींग रिलिजियस सेंटिमेंट्स म्हणटा ते जेजून आमकां हें सगळें सांगलेलें आसा. जायते जाण उलोवपी येतले, जायते जाण त्रास करपी येतले, पातशाया मुखार तुमकां उबें रावचें पडटलें. आमचो क्रिस्ती भावार्थ इतलो वीक न्हू दॅट इज गोईंग टू गेट हर्ट बाय समबडीज वर्ड्स. आमचे रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट जावपा सारके न्हू. ह्या पासत आमी त्या षडयंत्रान भितर सरचे न्हू. डोंट फॉल इन टू द ट्रॅप. ह्या दिसांनी एक ट्रॅप सेट केल्लो आसा आमकां आनी तो कित्याक केला तोय तुमी सगळीं जाणा. जें कितें आख्खें गोंयभर आतां चल्लोलें आसा हे जे TCP एक्ट बदलून जें आमचें गोंयचें निसंटन चल्लोलें आसा भुतानी आनीक DLF लोदा आनी हे सगळे येयल्ले आसात गोंयचें पाड घालतात. ताचेर जी चडवड सुरू जाल्ली आसा गोंयकारांची ती पाड घालपाक हें एक षडयंत्र काडलेलें आसा. एकल्याक उजार केल्लो आसा तो वेलिंगकार म्हणटा ताका उजार केल्लो आसा पपेट कसो. उलय उतरां आनीक सगल्यांक मदें उचांबडाय कर. उचांबड जावची न्हू. जें कितें आमी सांगपाक जाय आसलेलें उलोवपाक जाय आसलेलें एक्सप्रेस करपाक जाय आसलें तें आमी केलें. फकत क्रिस्तांवांनी न्हू पूण सगल्या गोंयकारांनी. आनी मॅसेज इज व्हेरी क्लियर. इतलें पुरो. आमी आतां रस्त्यांचेर वचून बोवाळ मारून एरेस्ट कर आमी जाणा आमचे इगोर्जेन कितें जाल्लें तें. एरेस्ट कर म्हणटा ताका फायदो ना. हें सगलें फकत आमकां दिशाभूल करपाक. ह्या पासत मातशें चोत्राय धरची. एकामेका लागींनूय आमी उलोवया आनी जाणा जावया आमचो भावार्थ आनी आमचो गोंयचो साहेब आमचो पात्रोण सान फ्रांसीस शावेर कोणाच्यान कितेंय म्हणलें म्हूण कांय करूंक जायना. आनी आर रिलिजियस सेंटिमेंट्स आर नॉट एज वीक एज देयाज. लेट देम नो. क्रिस्टियन रिलिजियस सेंटिमेंट्स आर नॉट वीक. आमचे रिलिजियस सेंटिमेंट्स आर व्हेरी स्ट्रॉंग आनी ते कोणाच्यान हर्ट करपाक जायना. तें हर्ट करपाक कोणाचीच लायकी ना. हे बाबतीन मातशें सगल्यांनी चोत्राय धरची.